बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आम्ही सकाळच्या वेळार देवाचे उतार नियाळणं आयसो दीस आम्ही आराम करूया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशांत फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 30:2 वळी 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमांच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. एक दीस तुझ्या अंगणान सारसो, हजारो हेर दिसा प्रास व्हरतो, निर्भागी नसत्या संगी रावसो, संतोष म्हजो तुझ्या घरान गावसो. Psalm chapter 27 verse 4 आमकां म्हणटा, कीर्तन 27 वळी 4 म्हणटा की सरेस्पर लगे हांव एकच मागता, तेच हांव अत्रेकता, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. प्रेज द लॉर्ड. आज देवाचें तर म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरान आज सर्वेस्पराचे दावीद प्रवादी म्हणटा, सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक हांव आशेता, सर्वेस्पराच्या आंगणांत रावूंक हांव आशेता, ताच्या समोर रावूंक आशेता, म्हाका दुसरें कांयच नाका म्हणटा. सो आयज देवाचे उतार आमी वाचया. प्रवोप चॅप्टर म्हणण्यो 3:5-10 वळी पर्यंत. आज म्हजो विशय जावन आसा की संपूर्ण काळजांत हांव देवाचेर पातयेणी दवर, सगळ्या काळजांत हांव देवाचेर पातयेणी दवर. आमी दवरनात आसा जाल्यार देवाचे उतार कितें म्हणटा इल्लेशें आमी सकाळच्या वेळार नियाळ करया. सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजेच बुद्धवंतकायेचेर पातयेणी दवर, तुज्याच बुद्धवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका. ओवर स्मार्ट थोडा पडचे म्हणजे मोगाचेर आमी देवाचेर पातयेणी दवरता थोडो 25%, 75% आमच्या कामाचेर, आमच्या बिजनेसाचेर, आमच्या शिकपाचेर आनी जायते वस्तू दवरा. बट कोणाचेर हे कोणा थावन आयला पूर्ण आयच्या दिसा आमी चिंतूंक जाय. आज शुक्राच्या दिसा आमी नियाळ करूंक जाय. संपूर्ण म्हणजे काळजात पूर्ण काळजात हांवें सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूंक जाय. सगळ्या तुझ्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद, सगळं तुज्या वाटांनी ताका तूं वळखून घे. आज ताणें वाट दाखयलें म्हणून कन्फर्म करून घे, निश्चय करून घे, तेन्ना तुजे वाट पोंता पावूंक जाताली. आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. आनी केदाळे वंकडा तिकडे आसचो ना. केन्ना तूं तुज्या वाट्याचेर देवानच वाट दाखयलो म्हणून पातयेल्ले वयस जाल्यार खंडीत जावन तुजी वाट वंकडी जावची ना. तुज्याच दोळ्या मुखार तूं बुद्धवंत म्हणले की नाका, तुज्याच दोळ्या मुखार तूं बुद्धवंत म्हणले की नाका. सर्वेस्पराक भियेवन चल आनी वायटांतून पयस चल, सर्वेस्परा भियोन चल आनी वायटांतून पयस सर. वायटांतून आज पयस सर. कित्याक म्हळ्यार आज सर्वेस्परा भियोन चल. कित्याक म्हळ्यार आज तो तुका पळोवन आसा, तुज्या काळजान कोण आसा, आज कोणाचेर बावाड दवरून आसाय, कोणाचो मोग करून आसाय, कोणाचेर भरोसो दवरून आसास. हे वरवीं तुजे कुडीक भलायकी आनी तुज्या हाडांक घटाय मेळटली. जेन्ना सगळ्या तुज्या काळजान सोम्याचेर बावाड तूं दवरले वयस जाल्यार तुज्या कुडीक कितें मेळटले? कुडीक कितें मेळटलें? तुज्या कुडीक भलायकी आनी तुज्या हाडांक घटाय मेळटली. तुज्या कुडीक भलायकी मेळटली आनी तुज्या हाडांक घटाय मेळटली. आज आमच्या हाडां शिरशिरतात, कामतात, जावं फुरो आमच्या कुडीक भलायकी ना. संपूर्ण काळजात हांव देवाचेर पातयेणी दवर आनी वायटांत हांव
पयस राव वायट इम्पॉर्टंट आमी काळजान कितलो भावार्थ देवाचे दवरला रे थोडी संवयो आसात आमकां भावार्थांत सकयल घालून सोडटात भावार्थांत सकयल घालून सोडटात आमी आज एक भाव आमच्या मध्ये टेस्टिमोनी दिता तेजे टेस्टिमोनी आयक कसो तो भावार्थांत मुखार आयलो आनी भावार्थाद्वारी स्वामीचे सकत ताणें कशे अनुभव केली जस्ट टेस्टिमोनी आयकाय तुमी. प्रेज द लॉर्ड. माझे नाव कॅलेब रॉड्रिक्स हा. हांव 18 वर्सांचो हा. मिरा रोड रावता. माझे टेस्टिमनी जावन आसा. माझ्या जिवितान जिजून जायते मिरेकल केलात. नोव्हेंबरचे 1 तारीखेर माझ्या पोटात उजव्या सायडीन कठीण दूख असले. माझे उजव्या सायडीन हांव हात दवरले की म्हाका कठीण दुखतले आणि सेम डे सांजेच्या झूम प्रेयर मिटिंगात ॲडोरेशनच्या वेळार हांवें माझे सगळे दूख जिजूच्या हातात सरेंडर केले आणि म्हाका अनॉइंटिंग मेळ्ळे आणि ब्रदर प्रकाशन मेन्शन केले की कोणा तरीच्या राईट सायडीन पोटात दूख असले ताका जिजू गुण करनासा आणि त्याच वेळार म्हाका भोगले की हे अनॉइंटिंग म्हाका मेळटे आसा. त्या पासून हांवें जिजूक म्हणजे काळजांतून हांवें अर्घ दिले. सेकंड टेस्टिमनी जावन आसा की आमकां ब्रदर प्रकाशान आमकां गायड केले चेन प्रेयर स्टार्ट करूंक आणि आमी हांव ते चेन प्रेयरात इन्वॉल्व जालो आणि हांवें सकाळी 5 to 6 प्रेयर करूंक स्टार्ट केले. त्या दिसांतून म्हजें जिवीत चेंज जालें आसता आणि म्हाका मस्त बरेपण मेळटा. सेकंडली 15 मिनिट्सची डेली व्हिडिओ पळयत आसा. ते व्हिडिओतून म्हाका मस्त बरेपण मेळ्ळां. ते व्हिडिओचे हर एक वर्ड ऑफ गॉड आणि ब्लेसिंग्स हांव क्लेम करते आसा आणि म्हाजे भावार्थ मस्त स्ट्रॉंग जाला त्या व्हिडिओ पळोवन आणि हांव जिजूक अर्घ दिता आणि हांव ब्रदर प्रकाशाक स्पेशली थँक्स सांगता की ताणें म्हाका बरें वाट दाखयले पासून. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे मग चलो हे टेस्टिमनी तुम्ही आता ऐकलात. हां परतून कंटिन्यू कर. तुझे ग्रेस केन आणि सगळ्या तुझ्या पिकाच्या प्रथम फळांनी सर्वेस्पराक मान दी. तेन्ना तुझी कोठारा धान्येन भरतली. सगळ्या वस्तू कितली व्हडली ग्रेस के आसूं ते इम्पॉर्टंट नाही. सगळ्या वस्तूंनी तू देवाक मान दी ताका आराधन कर ताजे संपूर्ण भरोसो दवर सगळ्या तुझ्या काळजान ताका सोदून घे असल्या वस्तू सगळे आणि आशीर्वादांनी भरतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. साम चॅप्टर 33 वर्स 20. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसूंक जाय. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आनी जस्ट एक हांव स्टोरी तुमच्या मुखार दवरता गे. ह्या फाटल्या 2 म्हयन्यांत थंय घडल्ली एक घडीत एक भाव जायत्या इराऱ्यान आसलो आनी ह्या टेन्शना द्वारे सद्दां सांजेचो तो पियेतालो आनी तो म्हणटालो म्हाका समाधान ना कितले पियेला रे आनी चड ताका टेन्शन जातालें. म्हणजे मग 10 मिनटाचो व्हिडिओ सदां पळोवंक लागलो तो आनी एक दीस म्हणा लागलो सुम्याला घेतो. ताणें शॉर्ट टेस्टिमनी म्हाका दिल्ली ते तुमच्या मुखार दवरता. सुम्या हांवें अस्कत काय सांपडला. म्हाका सगळ्या काळजान तुजो मोग करूं म्हाका शिकय सुम्या. तुज्या आंगणांत रावचें म्हाका, तुज्या लागीं रावचें म्हाका, तुज्या मुखा म्हळ्यार पळोवंक जाय. म्हाका हें नाका सुम्या, म्हाका हें नाका. सदां पियेवन म्हाका घरांत झगडे फोनार झगडे कित्याक भायल्या गांवांत असलो भाव फोनार झगडे इराराय आज म्हजें कुटुंब देसवड जाला. म्हज्या मोगाचेर दीस वेता हांवें केदाळे ते तर मागतालो की ताणें बारीक बरो मनीस आसलो व्यक्ती जावन आसलो तो. म्हज्या मोगाचेर ह्या मागणी देवान आयकले. हाच्या काळजाचे अत्रेक देवान आयकले. देवान एक दीस ह्या सोऱ्यांत ताका पयस केले. आतां हर एक दीस तो मागणी आयकता. डिवायन UK आयकता, आमचे मागणी आयकता आनी जायते मागणी आयकता. एकदम बऱ्या रितीन आज ते कुटुंब चलोवन आसा. कित्याक आज सगळ्या काळजान तूं देवाक सोदूंक ट्राय कर, देवाक सोदूंक सुरू कर आनी वायटांतून पाठ कर, वायटांतून भायर ये. तेन्ना तुका बाचावी मेळटली. मात्र न्ही हाता घालें काम पोंता पावतलें. मुखार. तो आमचो आदार आनी आमची ढाल. तो आमचो आदार आनी आमचे ढाल कोण? म्हजो देव. सगळ्या तुज्या काळजांत ताचेर पातयेन दवरले जाल्यार तोच तुजो आदार आनी तोच तुजो ढाल जावन आसा. आयजाया चॅप्टर 26 वर्स 4. सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवर. सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवर. कित्याक सर्वेस्पर एक सासनीक खडाप. सर्वेस्पर एक सासनीक खडाप. कित्याक तो तुका सोडून वेचोना, तो तुका सणून घालचो ना. हांवें मंगळाराच्या शिकोवणेन सांगलें कित्याक म्हळ्यार तो तुका ववयता, उखल धरता. तुवें काळजीची कांय गरज ना. साम चॅप्टर 56 वर्स 3 and 4.
म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळा म्हाका भिरांत दिसता म्हाका भिरां रातचे थोडा पळय न्हीद पडना बेन दिसता बिजनेसा पयशे घाले जावं फुरो ते बुडटा म्हूण तुका दिसता आसा जावं फुरो खंत बेजार तुज्या जिवितांत वयर वयर येता आसा जावं फुरो खंय तुका बऱ्या कंपनीन ट्राय करता आसा जावं फुरो थंय तुका कावचेणी खंय तुवें दुसरे कडेन वचचें म्हूण पयशे भरलाय जावं फुरो थंय कावचेणी घर घेवचें म्हूण टोकन दिलें जावं फुरो थंय कावचेणी या घर विकेचें म्हूण कितलें दिसता तूं वद्दाडून आसा जावं फुरो जाल्यार तुका तातूंत कन्फ्युजन कितें करचें म्हूण कळना आज देवाचें तें परत परत वाच म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळा म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता तुजेर विश्वास कोणाचेर विश्वास दवरूंक जाय आमच्या सगळ्या बऱ्यापणांत सुखांत कश्टांत दुखांत आमकां भिरांत आयिल्ल्या वेळार आमी पूर्ण सगळ्या काळजांतून ताचेर पातयेणी दवरूंक जाय ताका सोदून घेवंक जाय तेन्ना म्हज्या मोगाचेर भिरांतीचो आत्मो आमच्या भितर काम करचो ना कन्फ्युजनाचो आत्मो आमच्या सांगाता रावचो ना देवाच्या उतरांची हांव स्तुती करता देवाच्या उतराची स्तुती कर देवाच्या उतरां कितले हांवें व्हिडिओ आयकून आसा ह्या दिसांनी हांव टेस्टिमनी आयकून आसा गे तुमचो 12 मिनटाचो व्हिडिओ हांव आयकून आसलो आनी ते उतार क्लेम करून हांवें मेडिकल टेस्ट केलो म्हजो मेडिकल रिपोर्ट कितली टेस्टिमनी आमच्या मुखार आसा कित्याक हांवें सांगलां न्ही म्हज्या उतरांत कांयच ना बट देवाचे उतार ते जिबे आनी क्रियात्मक त्या उतरांत सकत आसा पदवी आसा बळ आसा तेच उतार लाजराचो जीव केल्ले जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू हे उतार पदवेचे जावन आसा त्या खातीर परतून देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत ना देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांतच ना मनीस म्हाका कितें करूंक मनीस आमकां कितें करूंक शकता आमी पातयेली मनशां आमकां कितें करूंक शकता आज कोरोनांत लास्ट स्टेजीर व्हेंटिलेटर येतावन एक डॉक्टराचेर वाचूंक जाता की जायना तुज्या कामांतून बऱ्या उदरगतीचे उद्याक मनशाच्यान तुका धाडूंक जाता की जायना मनीस धाडनात के धाडा रे ते वडणान एक मेट सकयल घालतात कित्याक म्हळ्यार म्हज्या देवाचे उतार म्हणटा की मनीस म्हाका कितें करूंक शकता जाल्यार आमचे दिश्ट सगळे मनशाचेरच आमच्या हर एका प्रॉब्लमाक आमी शेअर करचे मनशा लागीं आमी पातयेवचे मनशार चड आमी सगळ्या काळजार मोग करचो मनशाचो चड प्रेज द लॉर्ड आज देवाचे उतार म्हणटा की सगळ्या काळजान तुज्या देवाक तूं सोदून घे सगळ्या काळजान ताचेर तूं पातयेणी दवर आज पळय तुवें हाता घाल्लें काम तो देव तुका पोंता पावयता इम्पॉर्टंट आमच्या सगळ्या पातकी ओडण्यातावन तो आमकां सोडयता प्रेज द लॉर्ड मान्य प्रवर्ब चॅप्टर 29 वर्स 25 दुसऱ्यांचे भे पास म्हणटा दुसऱ्यांचे भे आत्तां सांगलें हांवें तुमकां दुसऱ्यांचे भे पास म्हणटा पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो सुरक्षीत पळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरले वय जाल्यार तो केन्ना तुका पास मांडिना बट तूं सुरक्षीत आसतलें हे वाचा आज एक 10 पटी 50 पटी वाचा हे परतून म्हणटा हांव मान्य प्रवर्ब चॅप्टर 29 वर्स 25 परतून म्हणटा मान्य प्रवर्ब चॅप्टर 29 वर्स 25 परत वाच दुसऱ्यांचे भे पास म्हणटा दुसऱ्यांचे भे तुका पास म्हणटा कित्याक तूं कित्याक तुजी गूट भायर घालता भियोन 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 तुवें पास म्हणल्या बरी आसा आज पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो सुरक्षीत पण सर्वेस्पराचेर कोण विश्वास दवरता तो सुरक्षीत उरतलो ताका बे कावजिणी खंयचीच आसची ना कित्याक तो तुका राखून आसा प्रेज द लॉर्ड जेरोमिया चॅप्टर 17 वर्स 7 and 8 जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी प्रेज द लॉर्ड हांव इतल्याक सेंड कर देवाचे उतार ल्हानशें मागणें करया आज सगळ्या काळजान आमी सोम्याक सोदून घेवया संपूर्ण काळजांत देवाचेर आमी भरवसो दवरया संपूर्ण पूर्ण अर्धे थंय अर्धे हांगा न्ही 10% देवाचेर 90% संवसाराचेर न्ही एक घडी भर आमचे दोळे धांपया येदोळ पर्यंत आमी कावजेल्या पडल्या आमचे उदरगते येवन हांव जायते पडे आमी अस्कत काय सांपडल्या कारण इतलेंच संपूर्ण काळजांत आमी देवाचेर पातयेणी दवरूना म्हज्या सिगरेटीचेर म्हज्या सोऱ्याचेर म्हज्या टेन्शनाचेर एडिक्शन मोबायल एडिक्शन पिक्चरां ह्या संवसाराच्यो संवयो संवसाराच्यो गजाल्यो तांचेर आमी चड दान दवरला कारणा खातीर आमी जायते फुडें सकला पडल्या एक घडी भर आमचे दोळे धांपया हे गायनात भाग घेवया एक दीस तुझ्या अंगणान सारसो दावीद प्रवादी म्हणटा एक दीस तुज्या आंगणान हजारो हे दिसा प्रास व्हरतो हजार दिसा प्रास व्हरतो निर्भागी नश्ट्या संगी रावसो नश्ट्या संगी रावसो संतोष मुजो तुझ्या घरान गावसो देवाच्या घरा गावसो संतोष मुजो आत्मो अत्रेकता मागता तुका बापा मेळूंक लालेता
कुळ मोजे काळीज तुका भोगूंक आशेता मुजो आत्मो अत्रेका तुका मेळोंक लालेता म्हणा सगळे मुजी कुळ मोजे काळीज तुका भोगूंक आशेता परत एकपटे आमची काळी चुकते म्हणा मुजो आत्मो अत्रेका मोगाला बापा आमच्या सण तुझ्या मोगाला आशीर्वाद आसा बापा दार तुझ्या पवित्र आमच्या सण एकल्याचेर जेजू ख्रिस्ताच्या रक्तान आमकां नितळ कर आयज आशीर्वादाचो जावं दी बेस्तावनी भर उण्यापण अस्कत के सगळे पयस कर बापा जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर मागता आमेन तुका भोगूंक आशेता प्रायज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू आज म्हजो आनी तुजो आत्मो त्या देवाक आत्र घेवन रावून दी आयचो दीस आशिर्वादाचो जावं दी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन.